काय तीस योयला येऊ मला व्हिडिओ नसो नाईक 5 किलो साखर, सतीश पारकर 5 किलो हरीश चोपडा गावकर 5 किलो पापड पोळी, शाही प्रेमानंद नाईक 1 बॅग तांदूळ, साहिदीप दिलीप गावकर 4 कुल्या 2 केजी बटाट, 5 मागान नाईक सावळीमा 10 किलो साखर, सत्यवान चारी 5 पॅकेट तेल. श्री अखंड सांगेचे असे राखणदार आमचे आराध्य दैवत श्री पायदेव महाराजाच्या जात्रेच्यो पहिले सुवातेर सबंद सांगेवासियांक शुभेच्छा दिता, परबी दिता. आणि या जात्रेची आतुरतायेन वाट हे संबंध सांगेवासियां बरोबर संपूर्णचे जे आमचे शेजारची गांवचे लोक आहा हे पळयता. आयज मोठ्या आनंदान उत्साहान आमी ही जात्रा सादर करता सांगेवासी. कारण आमचे सबंद सांगेवासियाचे असे आराध्य दैवत श्री पायदेव महाराज हांचे बद्दल आमकां आदर आसा, मान आसा, सन्मान आसा आणि ताची सासाय ही संपूर्ण सांगे मतदारसंघाची ही सदीच आसा अशी आमी मानतात. आयज सुद्दां हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं एक खंयचेय बांधव जर सांग्याच्या भायर सुद्दां गेले जाल्यार गड्यार सुद्दां बसपाक आमी भिता. कारण आमी एकूच मानता की सांग्यार एकूच गडो तो म्हणजे पायदेवाचो गडो, ताज्या भायर दुसरो गडो हे सांग्यार ना अशें आमी मानणारे लोक आसा. हांव सबंद लोकांक परबी दिता. ह्या वर्साक 3 वर्सांनी येणारी जी पायदेवाची जी पालखी आहा हाजी लोक आतुरतायेन वाट पळयता. हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं ती पालखी आपल्या दारान केन्ना पावतली, आपल्या शॉपा कडेन केन्ना पावतली अशें लोक विचारीत आसता. सो आयज लोक मोठ्या संख्येन 7 तारखेची पालखी येतली, त्या पालखेची वाट पळोवन आहा आनी लोक आपल्याक जाय पळय ते मागता, आंगण करता आनी ती मागीर फारीकूय करता. जंय तुज्या आकांताक उल्याक पावणारो असो देव श्री पायदेव महाराज अशी तांची वळख आहा. आनी सबंद सांगेकारांचें आशास्थान, सबंद सांगेकारांचें एक गरजेच्या टायमार पावणारो पायदेव देवा आपल्याक पाव रे म्हटल्यार तुका पावणारो अशें देवाचेर लोकांक विश्वास आसा. तो हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम जावं आमी जरी दुसऱ्या धर्माचे आसले तरी सुद्दां ह्या देवा बद्दल आमकां मोठो आदर आहा, मान आहा, सन्मान आहा. आमी सदांच म्हणटा संपूर्ण सांगे मतदारसंघाचे आराध्य दैवत श्री पायदेव महाराजाक सांग्याच्या बाजारकणाची मालकीनी मिलार साहेबिणात अशा ह्या देवाचे एक सासय ह्या सांगे मतदारसंघाच्या एक देवभूमी ही सांगे आहा. हांव मागता सगळ्या लोकां लागीं की तुमी हे 5 दिसाच्या जात्रेक येवचें, देवाचो आशिर्वाद घेवचो आनी 7 तारखेर जी आमची पालखी आहा, पालखी उत्सव आहा हो मोठ्या आनंदान उत्सवान आमी साजरो करचो. आनी देवाची जेन्ना पालखी गांवांगांवान फिरतली तेन्ना लोकांचे गाराणे आयकपाक देव भोंवता अशें आमी मानतात. आनी लोक जे खऱ्यान गरज आहा हे देवालाय मागतात आनी देव तांच्या आदाराक पावतात अशें देवाची ओळख आहा. आनी ह्या वर्सा सांग्यार बरें तें जातलें आनी बऱ्यो गोश्टी सांग्यार घडून येतल्यो. आनी 2026 जेन्ना पालखी येता 2026 हें बरें लक्की सांगेकारांक ठरतलें. आनी सांग्याचेर कितें अर्थ, कितें अनर्थ कितें आहा तें सगळें कुशीन काडून वायट मेळ्ळें कितें तें पयस करून सांग्यार एक बरें सांगे आमकां आनी सांगेकारांक बरें आरोग्य देवान दिवचें अशें देवालाय मागता. सगळ्यां पयलीं श्री पायदेवा जात्रेच्या सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. हांव सांगूंक सोदतां 5 दीस जात्रा आयिल्ली आसा तेन्ना 4 दीस बुधवार बिरेस्तार शुक्रार शेनवार नाटकां आनी आयतारा सकाळ फुडें 6:30 वरांचेर हांगच्यान पालखी भायर सरतली. तेन्ना सगळ्यांक सांगता गोंयभर लोकांक हांव जागयतां की ह्या पालखेक तुमी सगळ्यांनी हजर रावचें. कित्याक 3 वर्सांनी एक फावटी ही पालखी येता तेन्ना ह्या पालखेक सगळ्या लोकांनी हे हजर रावन आपलें जें कितें आसा तें देवा सांगून आपल्याले घरांत घालचें. तशेंच फुडें जें आतां 27 जें नवें वर्स स्टार्ट जातलें तेन्ना म्हाका पुरेपूर पायकाचेर विश्वास आसा की 27 सगळें बरें जातलें आनी सगळें नवें जातलें. हातूंत इल्लो सुद्दां दुबाव ना.
आणि हे पळय असं या जात्रेचे हे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान हांकां कांय जात पात कांयच लागना तेन्ना हे पळय वर्सान वर्स अशी गर्दी जातात आनी अंदूय बी भरपूर गर्दी जाल्ली आसा दिसून येता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान हांगा आसात आनी गर्दी हांगा भरपूर आसा वाडिल्ली आसा अंदू भरपूर तेन्ना हांव सबंद सांगकारा लागीं मागता हांव पायकाचो तुमी आशिर्वाद घेयात आनी सगळ्याची फुडें बरें जावन पैगदेव महाराज की जय.